गायस पोया व्यू पोयांक चल्लो बेस्ट सामको आनी हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो दनपारची जाल्या 2 दिसता आनी जेवली बीन आमी 2 जावना 1:30 जायत येयला कित्याक 1:15 सुमार आमगे जेवण जाल्लें. सो आतां अयन शावानी आमची नेबर तिगाय वयता गोठो पुंजोवपाक. सो मायन जे आसा साठ घातला सो तेका डेली रोज घालचो पडटा 4-5 दीस खंय. सो आतां 2 दीस जाल्यानी आनी गोठो मेळोना. आयज सकाळीं मातशी थोडी कमी मेळयली. सो आतां म्हटलें थंय फाटली दिसांनी आमी म्हटलें लास्ट ब्लॉगान तुमकां दाखयलें हांवें गोठा खंय पुंजोवपाक गेली ती. सो थंय वयता आमी आतां दनपारच्या टायमार खूब पडटा ह्या टायमार वारो बीन खूब मारता आतां. सो आतां वयता तिगाय वयता हें शावानी नेबर. तेंच पळय कितें केल्या तें विणी घातल्या आतां अशीच विणी घालपाची गरमे दिसांनी. म्हाज्यान केस सोडपाक कशें जायना. वत पळया सामकें कडकडीत सामकें वत आनी ह्या वता कडकडार आमी आतां वयता गोठो पुंजोवपाक. सो लास्ट इयर आमी त्या सायडीन वयताले आमच्या कुळघरान जी आसा थंय एक आंबो आसा. सो त्या आंब्या कडेन वचून पडटालें दनपारची जाल्यार दनपारची खंयच्याय टायमार. आनी हो आतां मातसो पयस आसा आंबो. सो चलात तर दाखयता तुमकां. सो गायज पावली आमी आंब्या मुळान वारें मारता पडटल्यो. लोक हांगा चालू येता न्हू सो पुंजयता आसतले अशे रस्त्यार बीन पडटा ती. आनी हांगा वच बरो रेड कलर बरी दिसता. आमल्यो ज्यो आसा बऱ्यो रेड कश्यो अशेंच न्हिदोया आंब्या मुळान. आतां आमी हांगाच रावती अर्दवर सुमार. आनी एक आसा फुडें पळोवया आतां पडटा जाल्यार. पळया कितल्यो पिशव्यो घेवन येयलो हय पूण एकूय पडना आजुनी. हांगाच राव बाबा हांगाच राव. स्कॅनिंग चालू आसा हांगा. स्कॅनिंग चालू आसा. पिशवेन घाल येते घाल. इतल्यो पिशव्यो घेवन येयलो हांवें पळया. हें पळया गायज हातचा पडला. आनी एक मेळ म्हाका थंय त्याच जाग्यार आनी एक मेळ. ओ आमी हांगा रावतलें पुंजोवपाक ते रस्त्यारूच पडटा न्हू. हांगा वयर न्हू कोण तरी रावल्ले हांगा 2 जाण 2 व्हिलर घेवन. कितें पळयताले खबर ना. मे बी गोठो पुंजोवपाक येयल्ले अयांशी पुंजोवपाक लागलो. वारा आला वारा आला आला वारा मिल गया. गायज म्हाका सामकी मजा येवपा लागल्या गोठो पुंजोवपाक. 2 जाण कोण तरी भुरगे येयल्ले ते न्हू आमी तेंका ओवरटेक करून येयल्या. थँक गॉड ओवरटेक करून येयली म्हणून आमकां मेळ्ळी इतली गोठां. ते हांगा आंब्याकूच येयल्ली दिसता पळयताले पोवन मागीर ते फुडें गेले. आतां त्या दुसऱ्या आंब्याक गेले आसतले बट आमकां मेळ्ळी आतां एक पिशवी भरली. आनी वारें मारता तशें तशें आनी गोठो पडटा. हेंच्या कितली मेळ्ळी 2. वाव इतले पयस येयले म्हळ्यार तेचो कितें तरी फायदो जावपा जाय न्हू. सो मेळटा हांगा भरपूर. आनी हें सकयल एक आंबो आसा हे सायडीन. सो त्या आंब्याक न्हू पडत आसता पूण मातशी आंबट कशी बट चलता. अशें सांसव बीन करपा जाय जाल्यार त्या पळय हांगा व्हाळ दिसता. उदक व्हांवता आसता पावसा दिसांनी. हांगा पळया गोठो पडल्या. पळया गाडी गेली मेन रोडा वयल्यान. कोणाक खबर आसा न्हू ते लोक हांगा रावता बायक घेवन आनी पडटा ती व्हरता. आतां पुंजयला आसता कोणें तरी म्हणून आमकां चड मेळना पूण आतां पडले ती खूब मेळ्ळी आमकां. काड हयांच्या मजा येवपा लागले पुंजोवपा. आतां पडशी कितें म्हणून गेले हांगा. आरे द्या पळया आतां एक पडलें पयलें दुस्तूत. ही वाटशी कित्याक गेली हांगा फातर घालून. पायप कसले तरी आसा. राव हें पळय हांगा एक पडलां हयांच्या पळया. अयेश फाल्यां बाजारा वयता मरे घेवन विकपाक वयता. हे पाटचे दिसता ना 60 जाता ते. मागीर थंय वडे अर्दी आमकां ती हें करूं जाय फ्रिजरान दवरपा. थंय वडे पाट दी घातली. चल 2 4 मेळ्ळी मरे. व्हेरी गुड. लाय फाटी मार बॅग फाटी मार. पळया गाय 2 पिशवी मेळ्ळी आमकां. सो गायज मेन रोडार पावली आमी आतां. आनी बायक थंय दवरल्या त्या आंब्या कडेन आनी चलत वयता आतां दुसऱ्या आंब्याक. हे सगळे आंबेच आंबे हांगा. ए सायडीन राव. सो गाय आमी चलत वयता न्हू सो बाबडे एकटो रावलो पण दादलो आनी गाडी बंद पडली काय रावल्या आंब्या भोंवता म्हणून लज कशी. हे परत इतले चलत येवचे पडटले आमकां.
सो असे सुद्धा मनीस असता बरे बरे जे हेल्प करता लोकांक. पडली बाता ही पळय कितली पडटा ती. ही पळया त्या सायडीन कितली पडल्या ती. अयाश रस्ते यो हांगात राव हा सायडीन. ना ती माहिती आंबट आसा मातशी. ही पळय अयाश ही पळय कितली पडल्या पुनय सगळी सगळी पुनय. पुनय सगळी अर्धवट सांडली मरे कितली सांडली रे थंय. हय सगळी बरेच आसा ते पुनय. हे पळय थंय पत्र्या पडला फुडें. चल हे ते काढ पत्र्या पडली घाल. घामा पावळ्यो वचपा लागले आनी गाडयेची चावी जी आसा बायक हांवें गाडयेकूच लायले आनी येयला विसरले डिक्की बंद केल्ली तेन्ना. हो गाडये फुड्या पावली आमी. लावया आतां. पळय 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 रे पांया. पळय म्हाका ही पळया चावी डिक्कीक लावन वचपाची विसरलें हांव. हय हांयशाक म्हणलें कितें हांगा गाडयेर बसोन राव रे बायक हांगाच लायल्या हांवें. हांव सकयल वचोन येता म्हणल्यार तो सांगता ना ना पूण येता आपल्या चोरान चोर येवन व्हरत जाल्यार आपल्याक कितें करतो काय खंय. हेका आनी कोण व्हरतलो खंयचो चोर व्हरतो हेका. किडनॅप करून. हय रे खंयचो चोर व्हरतो तुका. येल्लो कलर चोर आसता. मेळ 2 पडलेली. हा मागीर आमच्या फाटल्यान पडलें आसतलीं. आयज आयज आमी हांगसरल्या लोकांक चान्स दिवपा ना गोठो पुंजोवपाची. आयज सगळीं काबार करता हांगसरलीं गोठां सगळीं. तो पडलें ती कळटा. ही पळया गायज आतां परत आमी हांगा येयली आंब्या. या काल फाटल्या व्लॉगान दाखयलें तुमकां हांगा पणसुले लागले. बाबा सकयल असो रा पणसुलो पडटा हांगा. सो ल्हान आसतनाची यादी म्हाजी परत ताजा जाल्यो. जेन्ना हांव ल्हान आसतना सामकें आंब्याक अशें आशेतालें गोठांक वचोन आंब्या मुळा पडटालें. आमगेलो एक आंबो आशिल्लो असो गोठा पडटाले तेका. सो थंयच बसोन रावप. सो ती म्हाजी आतां हें जाली परत याद परत हें जाली कितें म्हणटा ती खबर ना. सो आतां भुरगेपणां करपा लागले आमी अशी हांगा रावन. पळया रिव्यू सुद्दां हांगाच सांगता तुमकां आंब्याचो गोठांचो. बरो लागता गोड आसा हे जाल्यार सामकें वता वयलें. आनी पळया गायज कितली मेळ्ळी आमकां गोठां. ही पळया ही एक पिशवी आनी ही जाल्यार सांगोच नाका अयांच्यान घेतली ही अयांच्यान पुंजयल्या ही गोठां पळया. सो अर्दे गोठांची आमी साठ घालतलीं आनी अर्दी गोठां आमी फ्रिजरान दवरितलीं. फ्रिजान लास्ट इयर सुद्दां आमी 4 कितले डबे दवरलेले फ्रिजान आनी मागीर चवथी कडेन सुद्दां आमी करून खाले खाते. सो ह्या वर्सा पळोवया कशें कितें जाता तें. सद्या 2 डबे दवरल्या फ्रिजान. चल फुडें चल मरे मम्मा काडटी. कितली स्टेप्स आसा ती मेजपा जाय आशिल्ली एक्चुअली. सो गायज हांवें ब्लॉग स्टार्ट करूं ना घरा कडल्यान कित्याक पावसान गडगड मातसो पावसाचो काळोख केला पावसांनी वारें बिरें खूब. आनी आमी न्हू पावल्यांक मारुतीगडार. अकस्मात प्लॅन जाला आमचो मारुतीगडार येवपाचो आनी आतां सद्या स्टेप्स चडटा दाखयता तुमकां. ही पळया गायज कितली स्टेप्स आसा. ऑलमोस्ट इतली स्टेप्स आमी चडलीं आनी आतां हें पळया आनी एक वाटी गडगडाचो आवाज येता. सो येतालीं आमी सकयल्यान. सो सकयल्यान मागीर दाखयता तुमकां. आतां डायरेक्ट हांगा चडटा स्टार्ट केला हांवें ब्लॉग. हय खरोच मारता. सो सकयल कोण तरी 2 जाणां बसलेलीं चेडवां एंड स्टूल एक दवरलेलें ते आमचे कडेन पार्सल केलां वयर भटा कडेन दिवपाक. टॉप कित्याक आवडटा म्हागेलें दॅट वन. सो गायज पावली आमी वयर गडार. संत रामदास संत तुकाराम उबे रावले आनी आमची स्वागत करता. व्ह्यू पळय हांगसरलो. पावली आमी भितर. हें काय सांगलें उदक हाडा म्हणून कितें घेवलें टँग
मागीर ताण लागपा. खबर ना पाय टाकून अरे ते हांवें लावप नासता देवाची. सो आतां आमी परत प्रदक्षिणा काडपाक येयल्या देवळाची. पळया गायज अशें आसा हांगा. म्हाका गरम लागना तू चटके बसता चटके. ताण लागली म्हाका सामकी. थंय बाटली घेवया नाल बाटली भरून करी. कोण भोंवता. कुत्रे भोंवता का गोरवां भोंवता. कुत्रे ते मनीस आसपाक शकता. कुत्रे ते ते पेटे कुत्र्यांचे बारीक बारीक अशें दिसता म्हाका. गायज पळया व्यू पळय हांगसरलो बेस्ट सामको. आनी थंड वातावरण कोण ना. फक्त दोग तीग जाण कोण तरी येयले ते पांय पडोन गेले. आनी म्हाका हांगसरलें सांगना तुमकां बरें दिसता सामकें बेस्ट वातावरण. सो गायज पळया कितलें सामकें थंड वातावरण. हें पळया हें विमान आमच्या घरा कडलें येयलां आप्यांतलें. हांगा पावलें. मारन ओडू नाका हांगा जिली हय मे बी आयज लग्न खूब आसा. आनी हें कसलें टेंपल तें म्हाका कोणी कमेंट करून सांगा जर खबर आसा जाल्यार. हे कितलें मारता हांगा. विमान खंय पावलें. हें पळया विमान. आजुनी हांगेलें माराण सोंपना मारून. आनी पळया गायज खंय तरी हांगा जनावरां खबर ना कुत्री बीन आसतलीं. पांयाचो आवाज येता कुत्र्यांच्या. पळया गायज आनी हांगा बसपाक सुद्दां अशे सोफास आसा. गायज पळया हनुमानाचो भक्त केळें खाता. ए कितें स्लो हा टाय लागत. पळया वाव आतां लायट पेटयली देवळान भितर. सो गायज वयता आमी आतां येता. सो जाली सो जायत येयली आनी पावस खंय तरी गेलो वाऱ्यान. म्हाका दिसलें गडगड मारता मारता आतां पावस येतलो काय म्हणून पूण गेलो. सो पुजा जायसर रावली आमी. आज शेनवार न्हू सो आयज पुजा भटजी येयल्या थंय आनी प्रसाद बीन घेतलो. आनी आतां आमी चलते बन रहे हैं घर पे. सो जावन गेली दिसता. 70 जालीं. आनी अयांश आमचो केळें खावपाक पेटला. म्हाजो वांटो. म्हाका बनाना एलर्जी आसा. म्हाका केळें खाल्यार म्हाका उलटी येता पोटान दुखता. सो म्हाजो वांटो अयांश खाता. आनी हांवें सपना मेजपाचें काम दिलां.
कितली सपनां आसा ती सांगता तुमकां. 40 आनी हें जें देवूळ आसा न्हू हांगा मारुती गडार म्हणटात. आनी हें आसा म्हाका सारकें खबर ना. धवळी जो बायपास आसा न्हू त्या रस्त्यान कापसान फार्म जर कोणाक खबर आसा त्या रस्त्यान वाट आसा स्ट्रेट. तुमी देवळा कडेन पावतलीं. एक मठ आसा सकयल थंय गाडी पार्क करपाची आनी मागीर वयर येवपाचें चलत. सो स्टेप्स सांगता तुमकां कितलीं आसा ती. सद्या आमी वाट चलता आतां. कितले भयानक कशें झाड हांगा. आनी आतां कावंटींग चालू आसा 195. पार्किंग एरिया हांगा आनंदाश्रम म्हणून बरयला. आनी ह्या रायट सायडीच्यान वयर स्टेप्स आसा ती हांवें विसरलें हांव काडपाक. आनी हें पळय हांगसरल्यान वयर सरपाचें तें लेफ्टान. स्टेप्स आमी मेजली. स्टेप्स आसा 232 सारकी. सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय. टाटा करा.